हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर जनाची जाल्यार मनाची तरी लस दवरा रे. खंयच्या तोंडान तुमी उलयतात रे? आयज जे तुमी थंय बसून उलयतात न्हू, खंयच्या तोंडान उलयतात रे? देवाक तरी भिवन उलया रे. अरे कितें सारकें चल्लां, सगळें बरें चल्लां, सरकार बरें चल्लां म्हणून कित्याक ही फटिंगपणां उलोवपाक जाय? लोकांक दिसना, सगळें दिसता लोकांक. अरे रस्त्यांचेर सगळे कडेन पाड पडले, तेचेर कोण उलोवंक सोदिना. वॉटर लॉगिंग सगळे हायवेचेर आसा, तेचेर कोण उलोवंक सोदिना. चीप क्वॉलिटीचे डेव्हलपमेंटाचें काम जालां, तेचेर कोण उलोवपाक सोदिना. पेडण्याची रिटेनिंग वॉल परत वांकडी जाल्या, गेल्या वर्सा पडली, तेचेर कोण उलोवपाक सोदिना. अरे रेप, मॉलेस्टेशन, गँग रेप हे खंय जाता? दिसना, हे दोळ्या फुड्यान दिसना. आयज ट्युरिस्ट कित्याक कमी जाले? ट्युरिस्ट तुमी म्हणटा चड जाले, आमी म्हणटा कमी जाले. कित्याक कमी जाले? कित्याक हे लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन कोलॅप्स जालें म्हणून ट्युरिस्ट कमी जाले न्हू. कितें रे, आयज क्रीम क्रावड गोंयान येवपाक सोदिना. आयज गोंयान ड्रग्साचे केसीस कितले जाता, कितले केसीस धरतात. कितें रे? अरे खंयच्या अर्थान तुमी सरकार बरें चलयलें म्हणटा? दोंगराचेर मायग्रंट बिल्डर लॉबींची कन्स्ट्रक्शनां कोणाची येता? शेतां कोणी पुरून उडयली? शेतां काबार कोणी केली? डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गिरी, म्हापश्यां, बस्तोड्या शेतां कोण ती पुरता? ह्या पावसान तें काम करपाची गरज आसलेली. जेन्ना सुकता तेन्ना करा मरे, सुकता तेन्ना डायरेक्ट गाडी भितून व्हरपाक मेळटा मरे. म्हटल्यार तुमकां आतां थंय पुरून फुडें मागीर प्लॉट डेव्हलप करपाक जाय. जमिनींचे अंधाधुंद कारभार कोण करता रे? हावसिंग बोर्डाचे जे फ्लॅट्स रेडी आहात ते सुद्धा अजून लोकांक दिवंक ना. कोणा खातीर? तुमचे मरे नेग्लिजन्स मरे, तुमचे गव्हर्नन्सूच सारकें ना. आनी खंयच्या तोंडान झगडटात रे? ऑपोजिशन टोटल फेल. ऑपोजिशनाच्या पेक्षा म्हाज्या हिसपान जाल्यार एक्टिविस्टांक जर असेंब्लीन बसयल्लेले न्हू ऑन प्रायोरिटी बेसीस, जाल्यार म्हाज्या हिसपान एक्टिविस्ट तरी झगडटले आसले आनी हे मुद्दे रेज करतले आसले. असेंब्लीन त्या ऑपोजिशनाचो रोल आमकां कांयच दिसना. अरे तुम्ही खंयच्या तोंडान उलयतात ते सांगा रे. तो एकटो मंत्री म्हणटा जर गवे रेडे बिबटे येताले तांकां जेवण घाला खंय. हें उलोवप तुमचें? उलोवपाक रीत आसा तुमकां? शेतां काबार केली, जंगलां काबार केली, मेरशेचे मँग्रुव्स काबार करून सोडले, कोणाकूच पडोन वचोंक ना. कन्वर्जना जी लँड कन्वर्जना जाल्यार तिचो हिशोब आनी कोत ना. कितें रे? आनी अजून मेरेन जाता. आनी बिल्डिंगांचेर झाडां लायतले खंय आनी ग्रीन हे करतले ते करतले. अरे तुमी फटिंगपणां केलें, तुमी देवांक फटयलें, देवाचे मुर्ते विटंबना करून काढले. हे लोकांक लक्षान येवपाक जाय. अरे कैदी झेलीनसून पळो तो सुलेमान, हेतूनसून पळो झेलीनसून, हेतूनसून लोकपानसून पळो सुलेमान. अरे झेलीन अंधाधुंद कारभार. पयली फावट 80 सुमार डायरेक्ट एक शॉटान जे थंय पुलीस आसले तेंचो ट्रान्सफर जालो. कितें रे? झेलीन अंधाधुंद कारभार. बॉलांक खंय कितें घालतात, ड्रग्स बीन आनी उडयतात खंय भितून. हे सगळें चल्लां हांगा. आनी खंयच्या तोंडान तुमी उलयता? आनी कोण रे तुमकां हो नाका जाल्लो डेटा दिता? लज दिसपाक जाय तुमकां उलोवपाक. रीण पावला खंय कितलेशे हजार कोटी आनी थंय तुमी म्हणटा ना आमी चड रीण काडूंक ना. खंय 4,500 आमकां आसलेले, खंय आमी 1,500 काडले. कितें उलयता? आतां मिडिया कितें आमी जे कितें उलयता ते मिडिया दाखयना, तुमी उलयता ते दाखयता. कित्याक? तुमी तांकां पोसतात न्हू, तुमकां मेळटा मरे, तांकां मेळटा जाय तशें. तेंचो तो धंदो जाल्लो आसा. पूण आमकां हें गोंय वाचलेलें जाय. तांकां हे जे कोण मिडिया आहा न्हू तांकां गोंय वाचलेलें नाका. तांकां फक्त मंत्र्यांची भाशणां दाखोवपाक जाय. सो आयज खंय ना खंय तुमी थंय बसून फटिंगपणां उलयता. कितें फटिंगपणां उलयता. आनी तुमचो सोक्ष मोक्ष आयज जे कितें चल्लां न्हू गोंयान ते आमचे जागेकारूच पळयतात. बोडगेश्वर पळयता, काणकेश्वर पळयता, काप्रेश्वर पळयता, केरयेचो आजोबा पळयता, दूदसागरा वयलो आजोबा पळयता, कटमगाळ दादा पळयता, सगळे आमचे जागेकार पळयता. आनी हेच तुमचो सोक्ष मोक्ष लाव. कित्याक तुमी आयज फटिंगपणां उलोवन हे सरकार चलयतात. देव बरें करूं.